प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायमोगाचे येवकार सुरू एक पळय आयच्यो मुखेल खबरो। दे देंडलो देंडल्या पाव शेणलो शेणत चल्ला गोंयचो पाडवो। पूण फोण्या पेडण्या तरणाटे पिळगेन उखल्ला परंपरेचो भार। हीच पिळगी राखतली गोंयची परंपरा, निर्माण जाल्या नवी आस। अंजुना दर्या वेळेर लँड कन्वर्जन, आरजीपीन काढलो मायकल लोबोचो फोग। उक्तायली सैम काबार जावपाची खंत, 5वे चार गोंय राखपाक तरणाटे सल्ले फुडे। ऑफिसात बसून काडू नाकात रोड क्लोजराच्यो ऑर्डरी, रस्त्यार देऊन पळयात वस्तुस्थिती। लोक फोनार आमचो काडटा फोग, रातच्या वेळार करात कामां, दिसाचे मेकळे करून दियात लोकांक रस्ते। रोहन कवटेन काढली PWD ऑफिसरांची खरडपट्टी। आता खबरो विस्तारान। दे देंडलो देंडल्या पाव शेणलो ही उतरां शारांनी शेणल्यात आनी गांवांनी। गांवठी गायी वचून संकरीत गायी येयल्यात, तीच गत देंडल्यांची। आमचे कडेन आदले पिळगेचो प्रतिनिधी हरिश्चंद्र भोमकार आनी आताचे पिळगेचो प्रतिनिधी संतोष भोमकार उलयलो। खांडेपारच्या मुड्डेकारांनी जशी देंडलो भोंवडावपाची प्रथा चालंत दवरल्या, तशीच गोठ्यात शेणाचे गोठे घालपाची परंपरा पेडणेकारांनी सांबाळ्ळ्या। ही परंपरा सांगपाक नवी पिळगी फुडें आयल्या। हीच पिळगी आतां गोरवा पाडवो, देंडलो आनी गोठो राखतली अशी आस्त दवरूं येता। पाडवो गोरवांचो हक्काचो सण। आयज गोरवांक सुटी मेळटा एका दिसाची, पूण हक्काची। गायी म्हशी पाड्या रेड्यांक रंगोवन सजोवन रानामळार चरपाक सोडटात। आयज पाडव्यांक जोताक बांदिनात, सक्तीची लीव दितात। आयज तांचें राज्य, तांणी जाय थंय भोंवपाचें। 5वो चार चरोव मेळ्ळोच जाल्यार मना काळजा सावन चरपाचें। सावय वेरेचो जाणटो हरिचंद आमचे कडेन उलयतालो, त्याच वेळार बॅकग्रावंडाक गोरवां हांबेतालीं। हो देखाव काळजाच्या कुरकुटात सांबाळून दवरपा सारको, कित्याक तर हें हांबेवप ह्या फुडें देंडल्यावरीच शेणपाच्या मार्गार आसा। देंडल्याची हें करता, पुजा करून आमी एक शेणाचो देंडलो म्हणून करता आंगणान थंयसर, आनी थंयसर देंडलो घेवन नाचता भुरगे। देणे देंडल्यो देंडल्या पाव शेणल्यो अशें करून। पयलीं कृष्ण हें अशें करतालो, आतां गांवांतले भुरगे कृष्णाची मुर्ती घेवन नाचता सगळ्या गांवांनी। आयज पाडवो म्हणजे एक गोरवांचो एक सण, मोठो उत्सव। तो अख्ख्या गोंयभर न्हू अख्ख्या भारतान साजरो मनयता, पूण गोंयान एक आगळो वेगळो पाडवो जाता। पाडव्याचें वैशिश्ट्य खूब आसा की आमचे जाणटेले प्रत्येक घरान हांगा गोरवां आसतालीं। आयज ती परंपरा मातशी लुप्त जायत गेल्ली आसा, पण ही गांवांनीच अशी परंपरा अजुनी चालू आसा। शहरांनी हें वेगळेपण पळोवपाक मेळना। गांवान थोड्याच गांवांनी हें आतां जे पाडव्याचो जो सण आसा तो मोठ्या दबाज्यान मनयता। तशेंच आमचे सावयवेऱ्या वाठारांत आयज भोमकार फॅमिली जी अजुनी तेंची पुर्वजाची परंपरा तशीच चालू दवरल्या। आयज भोमकार फॅमिलीन पयलीं तेंच्या आज्याच्या टायमार ते तेंचो बापूय तेंचो आतां 4 पिळग्यो जाल्यो ते गोरवांची परंपरा चालू दवरल्या तेंच्यांनी। पाडवो म्हणटकूच एक 4 दीस तेंचो उत्सव कसो ते मनयता। 4 दीस पयलींच ते पाडव्याचे तयारीक लागता आनी आपली गोरवां जी थोडी दोंगरार भोंवपाक वयता तांकां ते 4 दीस पयलीं हाडून हांगा गोठ्यान बांदून दवरता, आनी ज्या दिसा पाडवो त्या दिसा तेंची पुजन करता। गोणे बांदता तांकां गळ्यान, आनी एक तेंच्या आंगार वेगळे एक माग करून एक वेगळे तेंचो सण मनयता ते। आयज भोमकार फॅमिली कडेन पयलीं गोरवां आशिल्लीं, मागीर आज्या टायमार गोरवां आशिल्लीं, मागीर जेन्ना भोमकार महेश भोमकाराचो जो वडील आसा तो तेका तेज्या मावळच्यान एक गाय मेळयली दिल्ली तेका, आनी ते गाय वयल्यान आयज तेंगेर कितलीशीच गायो आसा, म्हशी आसा। आनी ह्या म्हशीचेर तांकां व्हडलोसो फायदो जायना म्हणटा ते, पण गायो आसा, गायो तेंच्यांनी पयलीं गांवठी गायो आशिल्ल्यो, गांवठी गायांचेर तांकां व्हडलोसो फायदो जायनासलो, म्हणटकूच तेंच्यांनी क्रॉस ब्रिडींग करून आयज तेंच्या पासून तांकां भरपूर दूदूय मेळटा, फायदोय आसा। आज्याक आमी नको म्हणून बापायचे मस्तीक अचून गोरवां आसली आमचे कडेन एक थोडी 10-12, मागीर ती बापायन विकली अशें भुरग्यां।
त्यानंतर आम्ही एक म्हस घेतली, एक गाय दिली मावळेची म्हाका म्हणल्या, आणि त्यांची आता कितकीशी तिपय जाल्या न्हू, त्यांचो हिशोब ना असो जाला. कितें विकतात, कोण मरतात आनी आसा. म्हळ्यार आतां भरपूर वाड जावन आतां 30 आसा म्हशी आनी हे म्हण. 31 गोरवां. पयलीं हांव पळयतालो, आतां म्हाज्या नजर म्हणून म्हगेलो भुरगो पळयता, नातवांकूय बी उमेद आसा ती, ते बी पळयतात. अशें सगळें चल्लां. म्हणजे हें हांवें म्हगेल्या बापायक सुद्दां सांगलें की फाटल्यान गेले भुरगे आसतले, नातू आसतले, सगळे एक वेळेर चलयताले अशें म्हणून. आमचे कडेन पयलीं पासून म्हणजे गोरवां आशिल्लींच बापायच्या हेचे कडल्यान सुद्दां. आतां बापाय कडेन जायना, हांव पळयतां. म्हाज्या फाटल्यान जे म्हाज्या भावाचे भुरगे आहा तेंकाय बीन उमेद भरपुरी हें करपाची. म्हणजे आतां हें आहा न्हू, 4 दीस पयलीं ते हें करता तयारी, पाडवो केन्ना आपूण हेजी पुजा करतलो, तेजी पुजा करतलो, अशें जालो. पयलीं आमचे कडेन एक गाय आशिल्ली, आयज आमचे कडेन 31 गोरवां आसा, गाय आनी म्हशी. एकूच मामान दिल्ले तितूंतल्यान. आनी आमी तेंकां बरे भशेन सांबाळटा, सगळ्यांक हाडटा. पाडव्याक म्हणल्यार खंय तरी उरली जाल्यार आमी हाडटाच आनी तेंची पुजा करता. ते परवडनाशिल्ली म्हणून हांवें कितें केलें, गांवठी गायो आमच्यो आशिल्ल्यो न्हू, तांकां क्रॉस ब्रीड करून जर्सी गेल्यो आनी दुधाक चड लावन तशें करून तांकां आतां प्रॉफीट. जाल्यार गांवठी गाय हें प्रॉफीट ना. सावयवेरेचो पाडवो जाणा जावन घेतलो. आतां पळोवया मुरडी खांडेपारचो धेंडलो. मुरडी खांडेपारा वाड्यार घराघरात धेंडलो भोंवडा येतात. धेंडलो भोंवडापा फाटली दंतकथा सूरज गरडान सांगपाचो यत्न केलो. ताणें मुड्डी वाड्यावेली परंपरा सांगली आनी ही परंपरा सांबाळपी भुरग्यांचें कौतुकय केलें. म्हणजे मुड्डेरच्या लोकांनी ही पयलींची परंपरा आसा ती चालू दवरलेली आसा. आतां प्रत्येक ठिकाणी वचत पळयत जाल्यार गोरवां येना. आनी गोरवाचो म्हणजे हो आयचो पाडवो म्हणटा तो पयलीं म्हणटा ते गोवर्धनाची पुजा करताली. जेन्ना अशें दंतकथान सांगता की पयलीं इंद्रदेवान खंय बरो कोप केलो तेन्ना उदक खूब येयलें. तेन्ना कृष्णान खंय ते दोंगर उचललेलो, एका बोटान उचललेलो आनी हांकां सगळें हें केलें. आनी ताका लागून गोवर्धन हेची पुजा करता. आनी सगळ्या गांवांत लोक कितें करता, प्रत्येक घरा मुखार गोबर म्हणजे शेणाचो असो एक गोठो तयार करून म्हणजे गोवर्धन पर्वत कसो करता आनी ताची पुजा करता. आनी पुजा केल्या नंतर सगळे पुजा केल्या नंतर दनपारची तांकां एक शिदोरी म्हणून दवरता थंयसर. आनी शिदोरी ती व्हरता आनी रानान वयता आनी ते सगळे एकठांय बसून जेवता. ते अशें ते रानान वयता आसतना तो शिदोरीचो कितें लोक पळय घरान कितें दिता तेजे गोडशें करता आनी कितें तरी नेवेद करता. आनी ती थंय बसून सगळे एकटे बाल गोपाळ आसा ते सगळे तरेन एक बसून येता. आनी खरेंच आतां ही परंपराची लुप्त जायत वयता. तरी आसतना म्हाका खरेंच आनंद आसता ही परंपरा, ही जाणट्याची परंपरा ही आजून मेरेन ह्या भुरग्यांनी चालू दवरतली आनी ह्यान फुडें ते चालू दवरतली. आमचो हो 10 जाणांचो मुड्डेवेलो देडलो आनी पारंपारीक पाडवे दिसा आमी हो देडलो आमी आमचो भायर काडटा. तशें आमी सकाळ फुडें हो मांडावेल्यान आमी आमचो देडलो चालू करता. तशें आमी पयलीं आमचो मान भटा, तेजे उपरांत आमी आमचे वटणार वयता रानांत. थंयच्यान आमी देडलो आमच्या वाड्याभर आमचे मुड्डेर वाड्यार सगळे आमी देडलो पळयता. तशेंच भोंवडो आमी दनपार जाल्या उपरांत सांजेच्या वेळार आमी देडलो व्हरता आमी रानांत. थंय आमी आमचे गोडशे शिजयता आनी आमच्या देवाक नैवेद्य करता आनी आमी हो देडलो थंयच्यान आमी सोंपयता आनी मागीर आमचे परत हाडून मांडार सोडटा, दवरता. प्रत्येकाच्या घरान भोंवतात, प्रत्येकाच्या घरान भोंवता. प्रत्येकाच्या आमचे जे वाड्यार जी घरां आसा पळय न्ही, प्रत्येकाच्या घरान जे कितें तळी दवरतात ती आमी घेता आनी तेंच्या घरान देडलोचें कितें म्हणटा आनी आमी येता. केन्नाच्यान करता तुमी देडलो? ते जाणट्यांनी आमची परंपरा चालून दवरल्या. भरपूर वर्सां जालीं, कितलीं वर्सां जालीं आतां जातलीं भरपूर वर्सां. ती जाणट्यांची परंपरा पळय ती आजून पर्यंत हे आमचे भुरगे सगळे जमोन वेवस्थीत तरेन आमी हे देडलो चलयता आनी अशेंच फुडें तरेन ल्हान भुरग्यांक आमी बरे भशेन शिकयतले आनी असोच देडलो आमचो फुडें अशें चलयत दवरतले आमी. देडलो तुमी करता त्याच बरोबर पाडवो आसा, तो पाडवो तुमी करता जावं गोरवाची पुजा अशें कितें जाता तुमच्या हातून? हय, थोड्या घरांनी आमचे जी गोरवां आसा पळय न्ही तेंच्या गोठ्यांनी जो पाडवो जाता. तशें ते पाडव्याचे निमतान जी नाल्ल फोडटा ती वळी घेवन आमी आमचे देडल्या वांगडा आमी आमचे रानांत वळ म्हणा थंय आमी वयता आनी थंय नैवेद्य करता आनी सगळ्यांक वाडटा भुरग्यांक. बलिप्रतिपदे गोरवांचो पाडवो मनयतात. आतां जे देखावे पळयतले ते शारी वाठारांतले आयचे पिळगेन पळयल्ले आश्चर्य नात. गांवांतय गोठ्यांत शेणाचो गोठो घालपाची पद्दत साप्प उणी जाल्या, पूण पेडणे सारकिल्ल्या वाठारांत ती अजूनय सांबाळ्ळ्या. ताची म्हायती दितात समीक्षा आनी मंजेरी सावळ देसाय. आमी हांगा एक गोठो तयार केला, त्याच्यात आमी चूल तयार केल्या
तेतून आमी जेवण करपाक कशें केलें तें दाखयलें तुमकां घालून. मागीर हांगा आमी एक रगडो तयार केला. ते पयलींचे लोकांक रगड्यार वाडटात ते तशें दाखयलें हांगा. मागीर हांगा एक जाते तयार केले. हे जात्यार आमी दळपाक कशें पयलींचे लोकांक दळीत आसले ते दाखयले. हांगा फातर तयार केले. मागीर हांगा ओटो दाखयलो. जेवण सगळें काडून उतरून दवरता ते दाखयलें. मागीर ह्या रुमांत आमी एक डायनींग केलें. डायनींग टेबल, मागीर खुर्च्यो दाखयल्या तेका सायडीक. एक सोफा तयार केला आणि मागीर आमी ह्यो मागीर तयार केला. दिसता तयार केला. गोठ्याक मदीं आमी तेंकां गवात बीट घालता ते दाखयला. मागीर ते कार्टांचे बैल तयार केले. बैल केले मागीर ते भायर आमी अशी तुळस दाखयली. कार्टाचे बैल तयार केला. गवन दाखयले. मागीर तशेंच आमी भायर हांगा एक तुळस घेतले. तुळस दाखयल्या उपरांत मागीर हांगा एक आमी गायर दाखयल्या शेण वचपाची. मागीर आमी हे बैल दाखयले 2. आनी हो आमचो राखणो. तो राखण करता आमच्या गोठ्याची. तो हो आमचो राखणो. अशा प्रकारे आमी हो गोठो तयार केल्लो आसा. सकाळी तेंची गायींची पुजा केल्या, तांकां पोळे दिले, तेंचेर वाटये काडल्या हांगाचेर सगळ्याक. आनी मागीर सगळे पुजा जाल्या उपरांत आतां आमी तांकां नैवेद्य दाखयता. जो दिवाळी पाडवो जेका बली प्रतिपदा म्हणटात तो आज आमी हांगा साजरो केल्लो आसा. तुमी पळयल्लें आसत की आमी ह्या गोठ्यान आमच्या गायच्या गोठ्यान शेणाचो गोठो जो आसा तो हांगा घातलेलो आसा. तशेंच ह्या दिसा ही परंपरा आमच्या पुर्वजां पासून हांगा चल्लेली आसा ती आमी आयज फुडें व्हरतात. तशेंच आयज आमी सकाळी उठोन ह्या सगळ्या आमच्या गायींची पुजा केल्ली आसा. तेंची पुजा करून तेंकां पोळे खावपाक दिवन तेंच्या आंगार पिठाचे जे डिजायनी करून तशेंच तेंची शिंगां रंगोवन आमी हो जो सण आसा तो मोठ्या उमेदीन आमी हांगा साजरो करता. आयज आमच्या गोठ्यान ना म्हटल्यार एक 35 नग गायींचो आसा. तशेंच आमगेर म्हशी आसा. आनी ह्या सगळ्यांची आमची फूल फॅमिली जी आसा ती ह्या सगळ्या गायींची उपासना तशेंच तेंची सेवा सदां करतात. त्याच प्रमाणे आमी हो जो गोठो आसा तो हांगा आयज तयार केल्लो आसा. तो म्हटल्यार दिवाळीच्या सणान जो मेन उत्सव आसता तो म्हणजे दिवाळी पाडवो जो आमी हांगा आयज साजरो केल्लो आसा. आतां हो जो गोठो आसा तो केल्या उपरांत रातची 3 सांजच्या वेळेर आमी ह्या गोठ्याची व्हरून तुळशी कडेन व्हरून तेजी एक तुळस तयार करतात. आणि ती तुळस काढून मागीर सकाळच्या टायमार आमी त्या तुळशीचे जे शेणी आसात ते तापयतात. लँड कन्वर्जन गोंयकारांक घातक तरीकय सरकारात आशिल्ल्या मायकल लोबोच्या चल्यान अंजूनच्या 41/3 सर्वेतली प्रॉपर्टी कन्वर्जनाक घातल्या. दर्या देगेर कॉन्क्रीट वॉलचे परमिशनय घेतला. मायकल थळाव्यांचेर दबाव हाडटलो आनी हे जागे दिल्लीवाल्यांक विकतलो. ताचे आदी थळाव्यांनी एक्शन घेवची. आमकां कॉन्क्रीटाचे न्ही जाल्यार आमचे 5वेचार गोंय जाय. मनोज परबानच न्हय जाल्यार थळाव्यांनी सुद्दां मागला. आमी जेन्ना गोरूंक वयताले तेन्ना आमी हो जागो हायलायट केलो. आमी सकयल येयले पळोवपाक कितें बांदता ते. जेन्ना आमकां कळोन येयलें हे एंटी प्रोटेक्शन वॉल बांदता हे आमकां कित्याक जाय. हे देवान रचलेले हे आमकां कित्याक जाय हिंगासर. हे आमकां नाका हिंगासर. ह्या बंद करूंक जाय सगळे. हे येयल्ले फावटी ग्रिनरी आमची उडयली आख्खी हिंगासर. थिंगा अंजुना गेले अंजुना थिंगासर येता ITC येता. कोमनीदारान काडली ट्युरिजमाक दिल्यो. ट्युरिजमान आनीक कोणाक दिले. हे आमकां नाका हिंगासर. येयल्लो फावटी आमी इतले वर्सां ब्रीज प्रोटेक्ट केलो हिंगासर. आमकां नाका कांयच नाका हिंगासर. सगळें आमी थंयसर आसलो. हांव थंय गरयतालो. मागीर हांगल्यान म्हाका दिसलो की ट्रक लोबरा उडयता. हांवें नारायणाक फोन केल्यार म्हटलो अशें अशें जाता. थंय कितें आमकां दर्यार कित्याक जाय एंटी प्रोटेक्शन काय बरो दर्या आहा देवान दर्या ग्रिनरी आहा. आतां ही ग्रिनरी तुमकां दिसता ही आख्खी कातरून उडयला. फ्युचर जनरेशनाक आमी कितें सांगतले. आतां फ्युचर आमची भुरगीं तुमी तरी सगळे एज जाले की वयतले. आमी हांगा आमच्या भुरग्यांक आमकां दाखोवंक जाय कितें बाबा. जरी आमी कॉन्क्रीट दाखयतले भुरग्यांक आमच्या पार्टीज दाखयतले कितें चल्लां तें. सो इतलो प्रश्न एक गव्हर्मेंटा कडेन अर्ज करता की बाबा असले बंद करूंक जाय. असले आमकां नाका. सो फर्स्ट टायम जेन्ना हांव हिंगा येयल्लो तेन्ना थिंगासर वाटूय नासली. आमकां केन्नाच वाट मेळोंक ना. आमी सदां 2 व्हिलरीन येताले गाडी हालाले येताले आनी चलोन वयर येताले. आमी ते कुर्साक रजार करूंक वताले. आतां थिंगासर एक हें जालां की ती वॉल मोडलेली आहा आनी थिंगासून डायरेक्ट ट्रक भितर येतात. ट्रक येवन ती लोबरां थिंगासून वयसान घाला ते दर्यार वतयता म्हणून ते डिस्टर्बन्स कळ्ळें वयना खंय म्हाका दिसलें म्हणून हांवें भुरग्यांक सांगलें. हांवें तांकां कॉल केलें आनी सगल्यांक आपयलें बाबा मातशें या मातशें हेल्पाक या. नेक्स्टाक हांवें कॉल केलो बाबा यो आनी मातशें कितें आहा तें तुमी उलया म्हणून. जल्मला हांगासर
म्हजो पाय हांगा जल्मला, म्हजो शेपा हांगा जल्मला. तेंच्या येदो धाकटो आसतना आमी हे गौरव वयताले. हेंच्यांनी आमचे गौरव आमकां बंद केला. अंजुनाय बंद केला फाटल्या दिसांनी. आनी अंजुनाचे थोडे कमेंट मारले, बाबा तुवें आमकां दर्यार वचपाचें बंद करनाका म्हणून. कडेन आमकां बंद केल्यात. आनी हांवें तिका सांगलें हे देवळे तुमी शिकलेले आहात, हे देवळे पोस्ट करताले. बील बोर्ड मारा खंयचो प्रोजेक्टा एप्रूव जाला कितें जाला आमकां पयलें हेचे पयलीं हांव भायर आसतना आतां पोतो हांगा येयला. तिका सांगलें बील बोर्ड मारा म्हणून. ना, गव्हर्मेंटाचें म्हणटात. गव्हर्मेंटाचे वचून बील बोर्ड मारूंक जाय, वीच प्रोजेक्ट वॉट बीन एप्रूव फ्रॉम वेर, एवरी वन शूड नो अबाउट इट. ओके, आतां हांगासर हे कितें चलता कांय समज. त्या दिसा येयलो पळोवपाक आमकां दोन वाट इकडे वाट बंद केली. चलून वचपाचें आमी केहे वचपाचें बरो. आमी एवरी डे हांगाच जल्मले, हांगाच खातात, हांगाच वयर सरले. कोणाक आमी हे सगळे घर ही ब्युटी इतली पळोवन खोशी जाताले. सगळे हे चलोन सांजचे एवरी डे हे बसताले. एकल्याक आतां टाक वचना वचपाक कितें हें करीत जाल्यार तिकेट फारीक करची पडटली मायकलाक सांगपाक सोदता की तूं हे जे तुजें डिस्ट्रक्शन मायंड आसा, जे तूं हे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, तेजेर तूं मातसो फाटीं सरचो. आनी तशेंच हे लेटर आसा जे आमचे काल विलेजर्सांनी हे लेटर केल्ले आसा, कंप्लेन दिल्ली आसा मेंबर सेक्रेटरीक, सरपंचाक अंजुनच्या आनी डेप्युटी कलेक्टराक. तूं मागता हेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची आनी हे काम बंद करचें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन हाणजूणचो व्हायरल जाल्लो एक व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर पळयलो आनी आपलो मोर्चा ते वटेन वळयलो. अध्यक्ष मनोज परबान वांगड्यांक आनी थळाव्यांक बरोबर घेवन कर्लीज शेका कडल्या अंजुणा बिचाची अवतिका पळयली. 41/3 सर्वेत कॉन्क्रीटचो वॉल बांदिल्ल्यांचे तांचे नदरेक आयले. मायकलाचो चलो डॅनियल लोबोन हे केला असो मनोजाचो आरोप. मायकल लोबो आदी जमिनी आपूण ताब्यात घेतलो, उपरांत दिल्लीवाल्यांक विकतलो. आरजीपीच्या मनोज परबान उतरांचो उज्जो पेटयलो. आयकात. हांगा आमी आतां जे उबे रावला हांगा 2-3 मिटराचेर बीच आहा. म्हणजे हायटायट जायत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा हेच्या वयर उदक पावता. आनी ह्या आसतना पासून हांगा मायकल लोबोचो चेडो, ह्या दिलायलाचो चेडो डॅनियल लोबो, तेणी ह्या प्रॉपर्टीन एक कन्स्ट्रक्शन परमिशन घेतलेलें आसा, एक वॉल बांदपाक, कॉन्क्रीट वॉल बांदपाक. आनी त्याच्या वयर तेजी प्रॉपर्टी आसा 41/3. हो अंजुनाचो जो सर्वे नंबर आसा पळय, ही प्रॉपर्टी तेणी परचेस केला. आनी ती प्रॉपर्टी तेणी हेच्या पयलीं लँड कन्वर्जनाक घातलेली आसा. जशें आमी सदांच उलयता की हे जे लँड कन्वर्जन हो जो TCP गव्हर्मेंट करता आनी हो जो भाजपाचो सरकार करता आनी हो जो विश्वजीत राणे करता, हो गोंयकारांक कितलो घातक तो आयज सगळ्या लोकांक कळलें आसा की हो मायकल लोबो, ही दिलायला लोबो, ही दोगांय जाणां कित्याक काँग्रेस सोडून BJPन कित्याक गेली, ही BJPन वचून कितें करपाक सोदता. जेन्ना फर्स्ट असेंब्ली आमी पळयल्ली तेन्ना विश्वजीत राणेन तेजे फायली काडलेले, तेका ब्लॅकमेल केलो आनी तेका भितर हाडलो. आनी भितर हाडून आयज तेजी नाटकां चालू आसा. आतां काल आमी एका न्यूजाचेर स्टेटमेंटूय पळयलें की तो म्हणटा की ह्या कोणाचे बापायचे पयशे न्हू, आपले पयशे, आनी दिल्लीकारांक तुमी हाडयता, हे करता. ह्या दिल्लीकारांक हाडपी तूं मायकल लोबो, तुवें दिल्लीकारांक हाडला. सगळ्यान पयलीं जर गोंयची पाड पडली जाल्यार कलंगूट आनी कानोळे पाड पडला. तुवें सगळे थंयसर पाड घातली आनी आतां तुजी नजर आसा, तुज्या आनी तुज्या बायलेची नजर आहा ती शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर. आयज शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर पळयत जाल्यार कमीत कमी 250 प्रोजेक्ट चल्ला. आयज जर कोणाक दिसता की पंचायतीन आमी देवांक बसयला आनी ते देव आमचो गांव राखतलो, ना जाल्यार एक मनीस आहा जे आमी तेंच्यांनी 3 वर्सां राखला आनी आतां पाड पडला म्हणून जाल्यार सांगपाक सोदता सगळ्यांक अंजुना पंचायतीन अलोन मोर दॅन 100 कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिल्लेली आहा आनी ह्या गांवची पाड घातलेली आसा. डॅनियल लोबो हो मायकलाचो चेडो, हो सरपंच पर्राचो, जो हेरिटेज पॉलिसीचेर उलयता. पर्रा आमी कन्स्ट्रक्शन दिवचें ना, गांव वाटयतले, शेतां वाटयतले, दोंगर वाटयतले म्हणून आमी पॉलिसी काडटा, रेजोल्युशन घेता म्हणून जो बोवाळ मारता. आयज आपलो गांव थंय सारको तो पाड घातल्यात, ते कितें उरला ते म्हणटा तो सारकें दवरपाक जाय. लोकांच्या गांवांत पाड घालपाक तूं कित्याक येता? फुडलें इलेक्शन जिखपाक जाय, कशेंय करून आनी तुमचो गांव विकपाक जाय. जेन्ना तो इलेक्शन जिखतलो तेन्ना पावर आसतल्यान दिल्लीकारांक काडून तो गांव विकतलो. सो हे खंय तरी बंद करपाक लागून आयज आमी हांगा मुद्दाम येयल्ले. हेचेर कंप्लेंट्स फायल करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. ते आमी वयतले, लोकल्स आसतले, लोकलांच्या वांगडाच आमी आसतले आनी लोकलांकूच आमी सांगतले की तुमी फुडें वचा, आमी तुमच्या वांगडा आसतले. कित्याक बींग अ पॉलिटिकल पार्टी आमी हांगा येतले, हांगा कंप्लेंट घातले जावपाक जायना. मायकल लोबो काल स्टेटमेंट करता की लोकल कोण ना, कोण तरी भाड्याचे येयलात म्हणटा तो, पयच्यान येयलात आनी ते बोवाळ मारतात. आनी कोण बोवाळ मारता ते सगळे एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणटा तो, सेटिंगां करपाक येयला. जाल्यार हे आयज गांवांतले भुरगे उलयतले, हे भुरगे सेटिंगां करपाक येयला, कितें येयला पळय ते तुका कळटलें. ऑफिसात बसून रोड क्लोजराच्यो ऑर्डरी काडटात, लोक गैरसोयीक लागून भियेतात. सगळ्यात आदी फोन येतात ते आमदार ह्या नात्यान म्हाका.
ऑफिसात बसून PWDच्या ऑफिसरांनी रस्ते बंद केले जाल्यार हेवॉक जातलो. ताचेर तात्पुरतो उपाय म्हण पर्वरी बाजारात कडल्यान रस्त्याचे काम राती 9 ते सकाळी 5 मेरेन करचे अशी शिफारस केल्या. पर्वरीचो आमदार रोहन खंवटेन सांगले. पर्वरीच्या 6 लेन एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचे थळावो आमदार आणि मंत्री रोहन खंवटेन इन्स्पेक्शन केले. महिंद्रा शोरूमा मुखावेल्या रस्त्यापासून ते पर्वरीच्या हायवे मेरेनच्या कामाचो नियाळ घेतलो. रस्त्यार देऊन भोवलो म्हण लोकांचे हाल कळ्ळे अशें म्हणत खंवटेन PWD खात्याक सुचयले. रस्त्यार देऊन भोवलो म्हण लोकांचे हाल कळ्ळे अशें म्हणत खंवटेन PWD खात्याक सुचयले रस्ते बंद करिनासतना कामां करात. सगळे सर्व्हिस रोड बेगोबेग हॉटमिक्स करात. ऐकात मंत्री रोहन खंवटेक. रिव्ह्यू घेतिल्लो ऑन द 6-वे लोन. बेसिकली वे 2 स्पॉट्स दे आर लुकिंग एट क्लोजर. आमी काल आमचे इश्यू मांडिल्ले की क्लोजर नाका आनी क्लोजराचो ऑल्टरनेट कितें आसूंक शकता कित्याक गोंयकारांक ह्या कामान त्रास जावंक जायना. हांगा जे रस्ते बांदता ते कॉन्ट्रॅक्टर हांगाचे न्हय पूण एका जाग्यार हांगाचे सेंटिमेंट्स कळचे ना. एक म्हणल्यार टुरिझम सिजन सुरू जाला आनी एक आमचे लोकल रेजिडेंट मुवमेंट फक्त पर्वरकार आनी पिलेनकार आनी म्हापशेकार म्हणून न्ही पूर्ण गोंयकार हो स्ट्रेच यूज करता. जेन्ना ऑल्टरनेटीव आसा जाल्यार PWDन ते लक्ष घालें जाल्यार ऑल्टरनेट लेन तयार जातात आनी स्मूथ ट्रॅफिक फ्लोय जाता. हाज्या खातीर काल जी आमी मिटींग ऑफिसान घेतिल्ली ती मिटींगेचो मुद्दो आज ऑन सायड येवपाचो आशिल्लो 2 गोश्टी खातीर. प्लॅनिंग म्हणटा तें ऑफिसान बसून केन्नाच जायना. प्लॅनिंग म्हणटा तें रस्त्यार येवनूच पळोवन घेवचें पडटा. आमच्या बरोबर आज कलेक्टरूय आयल्या, PWDचे ऑफिसर्सूय आयल्या. आमचो म्हापशेचो म्हजो मित्र डेप्युटी स्पीकर बाब जोशुआ आसा, डेप्युटी सरपंच पिलेंचो बाब अजय गोवेकर आसा, बाकी सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आयिल्ले की सगळ्यांचें काम तांणी समजून घेवन करपाक. इफेक्टिवली विथ द वे वी हॅव स्पोकन अँड वी हॅव स्पोकन टू अवर कलेक्टर देर आर वेज अँड मीन्स रायट फ्रॉम पर्वरीन बाजार टू हियर विदाउट क्लोजर टू फायंड वेज. सो दोनूच पेना कडेन त्या सायडीक पर्वरीन बाजारा कडेन खंय जे त्रास जाता वी हॅव सजेस्टेड टू देम की रातचे 9 ते सकाळी 5 तांणी काम करचें. व्हडलो टायम रस्तो ओपन दवरचो सकाळी. ज्या तरेन ट्रॅफिक मुवमेंट सध्या चालू आसा आनी पीक ट्रॅफिक मुवमेंट चलता हे समज केलें जाल्यार खंयचोच भितरलो एरिया हो लोड घेवंक पावचो ना. हेवी व्हेकल्स आमी तांकां कारसवाडा कडल्यानूच डायवर्ट करपाक लायले पूण आमच्यो ज्यो बारीक जे 2 व्हिलर आसा गाडयो आसा जे मुवमेंट डेली आमी ट्रॅफिक करतात प्लस टुरिस्ट तांचे मुवमेंट स्मूथ करपा खातीर आज पूर्ण थंयच्यान हांगा आमी आतां RG हॉस्पिटला कडेन आयले. वी हॅव वॉक द होल रूट टू एन्श्युअर दॅट एवरी प्लेस इज बींग सीन. सर्टन स्टेक होल्डर्स वी हॅव स्पोकन टू ज्यांचे आमी नॅशनल हायवे कडेन उलयल्यात की तांचे समज कंपाऊंड काडचो पडटा कितेंय करचें पडटा टू क्रिएट एक्सेस जाल्यार तो जातकर परत तांणी रिस्टोर करून आसा तसो दिवचो पडटलो. आमी कलेक्टराक रिक्वेस्ट केला की कालची आनी आयची मेळून 1 मिनीट करा which has to be shared with the PWD minister and honorable CM for which we need to ensure कि ये रस्ते न बंद करता. There are solutions which we have shown. Only if required we need to escalate it. I will also brief CM and the PWD minister on this. पण जोशुआ आनी हांव येवपाचो एकूच हेतू आशिल्लो की एकदां हें सोल्युशन बंद करया. थंय खंय तरी बसतात रोड क्लोजर म्हणटात. हे रोड क्लोजर म्हणटकीर देर फियर एंड एंग्जायटी इन द पीपल. ते फोन मारता आमदारांक ते आनी कोणाकूच फोन मारना. आमदार कितें रिप्लाय दितलो. आनी भितरले रस्ते जेन्ना सगळे हे प्रॉब्लेम आसा ते तांणी अजून करूना. सो सगळे भितरले सर्व्हिस रोड हॉटमिक्स जावचे. तातूंत बाब दिगंबर कंपनीन ऑलरेडी एक्सपर्टायट करून भितरले कामां टेंडर करून काडली. जाता तितले बेगीन ती कामां चालू जाली जाल्यार भितरले रस्ते ओपन जातले. वी हॅव गिवन देम सोल्युशन फ्रॉम पर्वरीन बाजार टू हियर which will allow them to work by using the road in the right way. So infrastructure जे challenges आशिल्ले जे म्हाका तरी दिसता PWD ऑफिशियलांक सविस्तर आमचे पूर्ण कॉपरेशन आसा. बट एट द सेम टायम प्रॅक्टिकली तांणी समजूंक जाय की ती एक लायन मारली की हो स्पॉट आनी हो स्पॉट 3 म्हयन्यांक बंद जातलो. ही बंद जाले जाल्यार हे बघ बरोच तेंप जालो पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम चल्लां. कामाक कळाव लागला. लोकांक धुल्ल खायत वा चिखल माड्डयत पर्वरे सावन म्हापशें वचचें पडटा. म्हापशें सावन पणजे वचप्यांची तीच गत. तात्पुरती तरतूद म्हण नितळ रस्ते कॉन्ट्रॅक्टरान दिले नात. परिणाम अपघातांक मेकळी वाट मेळ्ळी. कांय कडेन रस्ते जाल्यात. फ्लायओव्हराचें काम लागीं पावलां. 6 लेन एलिव्हेटेड कॉरिडॉर पळोवपाक आयज खंवटे बरोबर म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा, उत्तर गोंय कलेक्टर आनी संबंदीत ऑफिसरांनी हजेरी लायली. पर्वरीच्या ट्रॅफिक अरेंजमेंटाच्या घुसपा गोंधळाचेर जाप विचारपी फोन जोशुआक येतात.
most importantly, I want to stress that a lot of people travel to Mapsa, from Mapsa and from Panjim to Mapsa for work. जायते जाणांनी आमकां फोन जायते फावटी केलेलो आसा. आयज सकाळी सुद्दां आयज फोन आयिल्लो आसा की ह्या फोरवरच्या ट्रॅफिक अरेंजमेंट्साचे कितें आसा विचार. What is the future? What is the plan? Along with my dear friend Dr. Rohan Kaute, we have been monitoring on telephone for the last so many months. What can we do? How can we do? मुद्दामूच तेंच्यांनी आमकां ह्या कालचे मिटिंगेक आपयले so that we can also give one few inputs. I want to stress that I am one of the few MLAs who drives a car every day. Every day I drive. I use this road on a regular basis. Even if I have a driver, हांव ड्रायव्हराक कुशीक दवरून हांव गाडी चलयता, स्वता गाडी चलयता, म्हाका कळोवपा खातीर लोकांचे सेंटिमेंट्स कितें आसा, लोकांक कशे त्रास जाता. So when I drive a car, I understand things from a different perspective. त्या कारणाक I was able to give certain inputs to the department, to National Highways, to collector and to Rohan Bab as to how we can figure a way out. Kokero Circle has been a big hindrance to people coming from Chokam Road. It is decided today that Kokero Circle जो आसा, which is not commissioned anymore, signals आसा तेजे, that will be completely removed. भर दिवाळेक आणि तेवूय लक्ष्मीपुजनाच्या वेळार फोंड्या पालिकेचे सीओन वीज कनेक्शनां तोडिल्ल्यान फोंड्या मार्केटामदी तिडक पातळ्ळ्या. अशें हाचे आदीं कोणेच केलें ना. स्थलांतर करपाक आनीक थोडो वेळ दियात, ताचे आदीं वीज कनेक्शनाय चालू करात, व्यापारी संघटनेन मागला. फोंडा नगरपालिकेन फोंडा फिश मार्केटांतल्या पयले माळये वयल्या विक्रेत्यांचे वीज कनेक्शन अचकीत तोडिल्ल्यान विक्रेत्यांक धपको बसला. आमची व्यापारी संघटनेचो अध्यक्ष घारू सावंतान हे घडणुके घेवन PMCचो निशेध केला. अचकीत वीज तोडिल्ल्यान विक्रेत्यांक लुकसाण सोंसचें पडलें, हाचे कडेन ताणें सरकाराचें लक्ष ओडलां. काल म्युन्सिपाल्टीन अचानकच आमची लायट डिस्कनेक्ट केली. जालें कितें की शिवो कडेन आमी पळय गेले, शिवोक सांगलें आमी तुकारान शिफ्टिंग करता. आमकां अलॉटमेंट दिला, अलॉटमेंट लेटर दिला. कितें जाता, आमचो मातसो रेंटाचो इशू आसलो. आमी म्युन्सिपाल्टीन ते गेले, शिवो कडेन उलयले आनी चिपे कडेन उलयले. शिवो मान्य ना जालो, तो म्हळ्यार ते DMA कडल्यान जावपाक जाय. म्हणटकूच आमी कितें केलें, आमी CMA कडेन गेले. CMAन सांगलें आमकां कितें म्हणून की आपूण तुमचो इशू सॉल्व करता. म्हणटकूच आमी फाटल्या विकान गेले CMA कडेन. मागीर कितें जालें, हांगाचो लोकल MLA आनी मिनिस्टर रवी नायक एक्सपायर जालो. CM हांगा गेलो, बिहाराक गेलो, काशारा. त्या हितून ते आमचें पेंडींग उरलें. म्हणून अचानकूच आतां शिवोन काल आमची लायट हांगा डिस्कनेक्ट केल्या. हेजे दिसा लक्ष्मी पुजना दिसा लायट डिस्कनेक्ट केल्या. आमकां काळखान दवरल्या. काल 5 लायट डिस्कनेक्ट केल्या आनी आमकां काळखान दवरल्या. लक्ष्मी पुजना तयार केली. लक्ष्मी पुजना आमी तयारी करताले, लायट आमची उडयली, आमकां काळखान उडयली. लक्ष्मी पुजन तुमी काळखान गेले. आणि खंयचोच ऑफिसर अशें करतालो की लक्ष्मी पुजनाची लायट काडा अशें. लक्ष्मी पुजनाची लायट काडप म्हटल्यार कितें, एक दीस सोडून कांयच कळना न्ही कितें. आमी वर्सांनी उमेदीन वचता लक्ष्मी पुजन करपाक आनी आमकां इतलें फाटल्या फावटी तुमकां 2 तारखेक फाटल्या म्हयन्याचें शिफ्टींग आसलें. कळ्ळें तुका, 2 तारखेक. म्हणटकूच आमचे कस्टडीवाले आनी बँकर्सवाले शिफ्ट जाले. आमची फायल ती गव्हर्मेंटा कडेन पेंडींग उरली म्हणून आमी हांगासर उरले, लेट जालो. कळ्ळें न्हू. आनी जेन्ना फायल क्लियर जावन येयली पळय न्हू, जेन्ना फायल क्लियर जावन येयली तेन्ना आमकां अलॉटमेंट दिलें. अलॉटमेंट दिलें तेजें भाडें पळय जाल्यार चड आसा. म्हणटकूच आमी तो टॅक्निकल डिस्कस केलें, पयलीं केलें डिस्कस भाड्याचें. म्हणटकूच आमी मागीर CMA कडेन एप्रोच केलें न्हू. ओके. CMA कडेन गेले आमी. CMAन सांगलें आपूण तुमचे तो DMA सांगून सॉल्व करता म्हणून. पूण जेन्ना हेणी गेटी बंद केल्यो न्हू, आमी हेका सांजचे मेळपाक गेले. तर म्हणजे गेटी तूं ते दिवाळीच्या हेजे दिसा आमची गेटी बंद केली. आमकां धंदो मातसो यादलो म्हणजे आमकां मार बसतलो धंद्याक. वेपार हाडलेलो आसा सगळ्यांनी. आमकां म्हणजे मार बसतलो. म्हणजे वो आयकनालो. आमकां म्हणलो बुधवार मेरेन तुमी खाली करा, बुधवार मेरेन. आमी कितें सांगलें, बेस्तारा हे भाऊबीज आसा, भाऊबीजेचे आमकां गिरायक आसता, आमी शुक्रार मेरेन खाली करता. परत आमी काल CMA कडेन गेले. काल CMA कडेन गेले. CMAन सांगलें की CMAन आमकां क्लियर सांगलें की आपूण शिवो आहा तो 9 हाडटा तुमकां, 9 दिता शिवो आनी तो तुमचें सॉल्व करतलो. एक्चुअली आमी शिवो आमकां 9 दी म्हणून वचनासले, आमी आमचो इशू सॉल्व कर म्हणून गेले. पूण CM म्हाका म्हणलें तुमचो इशू म्हणून 9 शिवो आहा तो सॉल्व करतलो अशें आमकां हेणी सांगलें. सरकारी घाळपणाक लागून लुवणे पासून आडवल्ल्या शेत रोपांनी मान उडयल्या अशी नासनोळच्या शेतकारांची भावना जाल्या.
कर्नाटकांतल्या हार्वेस्टरांचे देणे गोंय सरकारान भिजत दवरला, देखून शेतांचे लुकसाण सोंसपाची पाळी आयल्या, शेतकार सांगतात. पळयात पुराय स्टोरी. मंत्री, मुख्यमंत्री आणि सरकारय सांगता शेतांनी देमात, पूण शेतात आदींच देंवल्ल्या शेतकारांची कितें गत जाल्या ते आयज नासनोळच्या शेतकाऱ्यांनी मिडियाक सांगले. व्हडल्या शेतांनी मशिनां घालून लुवणी करतात, एक मशीन पावना, देखून कर्नाटकांतल्यान मशीन हाडटाले. अंदू कर्नाटकांतले हार्वेस्टर मशिनां दिवपाक तयार नात, कित्याक तर गोंय सरकारान खंय तेंची येणावळ भिजत दवरल्या. पळयात सरकारी अनास्थेक बळी पडलेल्या बळीराजाचे उतफरके. आयज आमी जे हार्वेस्टिंगाचो आमचो सिजन चालू जाल्लो आसा आनी खंय तरी पावसाकूय लागून सांजच्या टायमाक आमकां मातशें डिले जाता लुवपाक लागून. आनी हे फावट अशें जालां की आमी जी मशिनां हाडटा ती खंय तरी पर्वरी युवा वेलफेअर ट्रस्ट हांच्या अंडर आमी हाडटा आमच्या क्लबाक, फार्मर्स क्लबाक, नॅशनल फार्मर्स क्लब असो जाता. आनी हे फावट सगळीं शेतां आतां ऑलरेडी जाल्लीं आसा, पावसूय बरो पडलेलो आहा, पिकूय बरें येयल्लें आसा. आनी सांगपाची गजाल म्हणजे एक अशी की हे फावट असो आमकां प्रॉब्लम आयकूंक येयला की मशिनां जी येतालीं कर्नाटकाकसून आनी जे खंयचे क्लब नाल्यार कोण एजंट हाडटाले, जे 10 मशिनां जर हाडटाले जाल्यार तांकां आयज 5 मशिनां 4 मशिनां येयल्लीं आहा. आनी आमकांय सेम प्रॉब्लम जाल्लो आहा. आमकां फक्त 2च दिसांक आयज मशीन दिल्लें आसा आनी आमी तेजें कारण विचारलें जाल्यार खंय तरी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की नॉर्थाकूय हो प्रॉब्लम आनी सावथाकूय होच प्रॉब्लम. तर हांवें म्हणलें कितें जालां, तर ते म्हणटा गव्हर्मेंटान जी सबसिडी आसता मशिनाची, म्हणजे हाफ पेमेंट आमी फारीक करता आनी हाफ पेमेंट आहा तो गव्हर्मेंटान घालता, तो नॉर्थाकूय गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक ना आनी सावथाकूय दिवंक ना लास्ट इयराचे. तेका लागून ते सांगता खंय जे मशीन हार्वेस्टर आहात ते कर्नाटकाचे ते पयशे दिया मशीन धाडटा तुमकां. तेका लागून खंय तरी आमकां हो नाइलाज जाल्लो आसा की गव्हर्मेंट सांगता. फाटीं आमी एक असेंब्लीक पळय आयकलेलें की आमचो डॉक्टर चंद्रकांत आमचो शेटये जो MLA आहा बिचोलीमचो, तांणी एग्रीकल्चर मिनिस्टराक क्वेश्चन केल्लो की जे कोणाचे 36 जाणांची जी सबसिडी आहा कितें ते घालूंक ना म्हणून, ते कित्याक लागून. तेन्ना ताका रिप्लाय मेळ्ळी की गव्हर्मेंटा कडेन पयसो खूब आहा, खंय तरी ती तेंच्यांनी अप्लाय करपाक डिले जाला म्हणून ते पयशे दिवपाक तेंचे उरल्या म्हणून. पूण हांव म्हणटा आतां लास्ट इयर जो आमचो सिजन जाला त्याच्या उपरांत बजेट सेशन जालें मार्चान, जाल्यार आयज पासून तांकां पयशे कित्याक घालूंक ना गव्हर्मेंटा कडेन जर इतले पयशे आले. आनी तुम्ही पळयता आसतल्यात म्हाजे सायटीक जी आमची जी पानारीची जी शेतां आहा, जे आमचे मेंबर्स आहा फार्मर्स क्लबाचे, ती सगळीं शेतां आयज पडलेलीं आसा. आनी हेच जर मिशीन जर आमकां टायमार येयल्लें जाल्यार सगळ्यांची शेतां बरे भशेन भात घरा पावतलें आसलें. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर आतां विचार करचो कित्याक आनी डिले न करता. कित्याक हे आतां जर तुमी पयशे जाता काडपाक सुद्दां त्रास जाता, कित्याक आतां जमनीक जर तो काडूंक वता जाल्यार चिखल भितर येतलो आनी परत भात कितें जाता तेंय पिड्डे जातलें. तेका लागून खंय तरी हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान हेचेर जाता तितले बेगीन तोडगो काडून खंय तरी हे मिशिनां धाडून आमचे लॉस जाता तें खंय तरी आमकां हें करचें. आमी पळय शेतां केली न्ही म्हणून शेतां बरी हाडली, आतां आमकां मिशिनां टायमार नात आनी कोणें हाडली तर मिशिनां जाल्यार तांचेरूय एगेन्स्ट उलयतात. कितें आमकां व्हडलें कांय नाका, आमकां फकत कितें मिशिनां एक टायमार हाडची आनी कितें जाता जाल्यार आमकां फुडलें वारी हें करूंक जाय, वसणां घालूंक जाय, कितें तरी हें करचें. कित्याक आमकां कोणूच हेल्प करिना, कांयच हेल्प ना आमकां. सध्या तर एकूच मिशीन आहा, आतां हांगा एकूच मिशीन आहा, ते सांजचे वयतले म्हणजे ते सांजचे आतां वयतले. लोकांची शेतां उरलीं सगळीं पांकल्यान. ते तुमी आतां पळयात ते फोटो मारून व्हरा ते शेतांचे. आतां मशीन येयला केन्ना? हे जाले हाचे दीस येयला, दिवाळे दीस 20 तारखेर येयला. ते सगळीं उरलें, खूब आहा उरलें, खूब आहा उरल्या. पालसकट्टो मोल्या सिनेमांतले वरी एका फाटोफाट 3 गाडयो एकामेकाचेर ठोकपाचो सीन पळोवपाक मेळ्ळो. बरें म्हूण बरें, कोणाक दुखापत जाली ना. कुळे पुलिसांनी येवन पंचनामो केल्या उपरांत 3 गाडयो काडून पुलिसांनी वाट मेकळी केली. ब्रेक मारा तो उसने डायरेक्ट ठोक दिया. क्या आगे कौन आया था? क्या आगे वो मैं आगे नहीं कोई नहीं, ऐसा गाड़ी में चला रहा था, बीच में ब्रेक मारा और पीछे से आगे ठोकर दिया. तुम कहाँ जा रहे थे अभी? मैं काम को जाता है वेरना में. वेरना में जाते हैं और वे लोग भी वही साइड में जाते, तीनों गाड़ी. किसी को कुछ लगा? नहीं, किसको कुछ लगा नहीं.
दिवचलच्या हाऊसिंग बोर्ड कॉलनीतल्या फुटसल ग्राउंडाचे काम कासवाचे गतीन चलिल्ले, जे आतां बंद पडला. 4.5 कोटीचो एस्टिमेट आशिल्लें नांव मोठें पूण लक्षण खोटें अशें ह्या ग्राउंडाचें जाला. विशेष म्हटल्यार 3 वर्सांत ह्या ग्राउंडान 6 कॉन्ट्रॅक्टर पळयलात, पूण ग्राउंड हालपाचें नांव घेना. 2021 वर्सा दिवचल बोड्डेच्या फुटसल ग्राउंडाची बुनियाद घातलेली. 2021 सावन आतां मेरेन फक्त 50% काम जालां. अजाबाची गजाल म्हटल्यार संकल्पना तीच, पूण फाटल्या 3 वर्सांत 6 कॉन्ट्रॅक्टर बदलले. पालिका आनी जी सुडा कडेन लोकांनी मागला वेगळेच हो ग्राउंड जाग्यार घालात आनी खेळा मळार परजळीत फुडार दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा हें खरेपणी दाखोवन दियात. हावजिंग बोर्डान जो कितें प्रोजेक्ट घेतलेलो आसलो 3 वर्सां पयलीं तो आजून पर्यंत कांयच कंप्लीट जावंक ना. प्लस जे कितें आमचे सरावंडींग जी आमची ओपन स्पेस म्हणटा पळय ती आसली ती तेंच्यांनी आडोवन दवरली आसा. ह्या गजाली खातीर आमी हांगा जमल्या फक्त तुमकां दाखोवपाक कितें काम जें आमच्या मुन्सिपाल्टीन आनी जी सुद्दां जे नेटान आमी म्हणजे नेटान जे आमी ठरयल्लें की हांगा बरो फुटसल जातलो, भुरग्यांक खेळोंक मेळटले, भुरगे आमचे फुडें सरतले आनी जे बारीक बारीक जे क्रिकेट पीच हे आसा हे आमी प्रोजेक्ट हातीन घेतलेलो की आमी नेटान आमी काम करतले आनी भुरग्यांक आमचो लाभ तेजेर मेळटलो. बट ह्या गतीन जे आमी गतीन म्हणूं नाका, थंड गतीन जो काम चालू आसा तेजे पयशे जाल्यार हे आनीक 5 वर्सां काम जावचें ना अशें दिसता. सरकार जे त्या खातीर आमी म्हणटा की जी सुद्दां आमचे प्रोजेक्ट हातीन घेतलेलो आनी आमी फास्ट जातले अशें म्हणटाले, कित्याक मुन्सिपाल्टी इतलो फंड नासलो आनी जी सुद्दां जे आमचो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हांवें दिलें की आमचो प्रोजेक्ट 1 वर्सान जातलो, चडान चड 2 वर्सां अशें म्हणया. पूण 3 वर्सां जाल्लीं आसा बट आमचें काम थंय ठप्प कशें दिसता. तुमी पळोवंक शकता हांगा सगळें जें कितें माती हाडून उडयल्ली आसा, डंप करून उडयल्लें आसा, मटेरियल जें डंप करून उडयलां तें हांगा तेंचेर झाडां येयल्लीं आसा, हांगा रान वाडलेलें आसा आनी हांगा जी तुमी हांगा पळोवंक गेल्या जी आमची ओपन स्पेस आमी म्हणटाले, हांगा गॅदरींग करताले, एन्युअल स्पोर्ट्स करताले, हांगा भुरगे खेळटाले, व्हॉलीबॉल खेळटाले, क्रिकेट खेळटाले, फुटबॉल खेळटाले, सगळें हांगा बंद जावन हांगा ती जे माती जी डंप जाल्या थंय रान वाडलें आसा आनी ती रान वाडून अशी परिस्थिती जाल्ली आसा तितून सोरोप ना ते सोरोप आमी पळयल्ले आसा. ह्या जंगलान तुमकां दिसतलें आतां थोडें दाखयता तुमकां जे हांगा सोरोप सोडून दिया साळी, थोडे हांगा म्हणटा हांगा रानटी जे प्राणी येवंक जायना पळय ते जंगलांतले हांगा पयले म्हणटा. तशें हांगा फाटल्या दिसांनी तुमकां बरो वाशिनचो जो वाघ तुमी बिबटो जो पळयतालो तो ते हांगा येवपाक टायम लागचो ना आनी हांगा रावपाक सुद्दां टायम लागचो ना. ह्या हावजिंग बोर्डान हे जे आमचे रहिवासी आसा पळय तेजे बरो धोका आसा. हे तुमकां सांगता हेच काम मातशें बेगीन करचें आनी आमी जे हांगा तुमकां भुरगे जे रावले आतुरतेन रावल्या तो प्रोजेक्ट पळोवपाक खेळपाक आमचें आतां वय जाल्लें आसा. आमी 3 वर्सां आमची सोंपली, आमी म्हणटा सोंपयली आमची, कित्याक आमी आतां खेळपाचें ना उरलें अशें जाला. आतां फुडले जे भुरगे आसा तांकां तरी कितें लाभ मेळो न्ही आनी हांव म्हणटा बेगींतल्या बेगीन हो जो प्रोजेक्ट घेतला तो सोंपोवचो आनी आमच्या हातीन आमचे कडेन दिवचो आनी आमी भुरगे आमी खेळटले ह्या आशेन हांव फक्त ह्या सरकार सांगता की मातशें तुमी ते लक्ष घालचें आनी काम बेगीन करचें. आमचो प्रतिनिधी विनायक सावंतान जेन्ना आनीक खणपाचो यत्न केलो तेन्ना हावजिंग बोर्ड सोसायटीच्या जाळवणदारांनी म्हायतीत अजापीत करपा सारकी भर घातली. दिवचलेक एक शाप आसा अशें दिवचलकारच उलोवन दाखयतात. सत्ताधारी आसूं वा विरोधी आमदार, दिवचलचो विकास केन्नाच जायना. दिवचलचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जशे पटापट बदलतात तशे ह्या ग्राउंडाचे कॉन्ट्रॅक्टरे खंय 6 खेपे बदलले, तेवूय 3 वर्सांत. आयकात दिवचलच्या विकासाचो पॅटर्न. आमची मिटींग चालू आसता प्लस आमी म्हणटा जे म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमी तांकां फोन करतात. जसो आमचो कावन्सिलर आसा ताका फोन करतात, MLA आसा ताका आमी फोन करता आनी आमचे जे बाकीचे इंजिनियर जो हांगा जी सुद्दां आसा संकल्प परब तो आमचो हांगा लीड तो करता ताका आमी फॉलोअप करीत आसता कितें घडलां. तसो आमचो शाह आसा जो मुजावर आसा जो मेन इंजिनियर आसा जी सुद्दांचो तो हांगा ताका आमी आपयल्लो आसा, ताका दाखयल्लें आसा कितें चल्लां काम चल्लां तेणें येवन पळयल्लें आसा. आनी हांगा जे कन्सल्टंट जे आसा कार्य म्हणून ताका आमी आपयलो, दाखयलें ताका आमी कितें चल्लां, खंयच्या थंड गतीन म्हणटा पळय तें काम चल्लां तें दाखयल्लें आसा आनी ते करतात म्हणटा पूण आजून कांय तेजेर हें ना एक्शन जाय. पूण कितें रिजन सांगला कितें फंड ना कितें अशें कितें सांगलां? आतां फंड ना हो सगळ्यांक हें आसा बट एक कॉन्ट्रॅक्टर न्हू हांगा 6 कॉन्ट्रॅक्टर दिसले, प्रत्येक फावटी कॉन्ट्रॅक्टर नवो आसता, चेंज जाता. आनी हें म्हाका सांग तुमी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टर तो म्हणटा आपल्याक खबर ना, आपल्याक ड्रॉईंग मेळोंक ना, तेणी हांगा हेणी वाडलेली तेणी हें दुसरें चेंज केलें, आतां दुसरो घालता, दुसरो आपल्याक प्लॅन दिता, प्लॅन चेंज जाता. हेतून आमची फॉल्ट न्हू, हे तुमी तुमच्या लेवलाचेर करा पण हें काम मातशें बेगीन करा. AFC चॅम्पियन्स लीग 2 FC गोवा आनी अल नसर हांचे मदीं आयज सामनो जालो. फातोडेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार लीग सुरू जाल्या. सामनो पळोवपाक येवपी
खेळा मोग्यांक कसलेच अडचणी जावच्यो न्हय म्हूण दक्षिण गोंय पुलिसांनी जय्यत तयारी केल्या. अल नासर हो सौदी अरेबियाचो क्लब आतां मेरेन 2 प्रभावी जैतां सयत सर्तीच्या गट डीत आघाडीर रावला. ह्या संघात सादियो माने, जोआव फॅलिक्स आनी किंग्सले कॉमन सारकिले हेर मुखेल खेळगडे आसात. FC गोवा गट डीत तळा कडेन आसा. FC गोवान तांचे फाटले 2 सामने वगडायल्यात. भारतीय बचावपटू संदेश झिंगन स्टड अल नासराच्या विरोधात गोंयच्या बचाव फळयेचो भार सांबाळटलो अशी आस्त आसा. सामन्या खातीर कशी तरेची सुरक्षा व्यवस्था दवरल्या ताचेर दक्षिण गोंय SP टिकम सिंग वर्मान उजवाड घातलो. आज 22 अक्टूबर को आज FC गोवा और अल नासर जो सऊदी का एक क्लब है उनका मैच है वो 7:30 बजे से चालू होगा फातोड़ा स्टेडियम में. तो उसमें हमारा एक कॉम्प्रिहेंसिव हमने स्कीम निकाल के डिप्लॉयमेंट किया हुआ. तो स्टेडियम के अंदर, स्टेडियम के बाहर अलग अलग रीजन में बांटकर हमने टोटल लगभग 400 प्लस हमारा स्टाफ डिप्लॉयड है, जिसमें 4 SP और 11 DYSP और 19 इंस्पेक्टर्स के साथ बाकी के सारे स्टाफ इसमें डिप्लॉयड है. तो काफ़ी डिटेल में हमने इसमें डिप्लॉयमेंट किया हुआ. इसके अलावा ट्रैफिक रिलेटेड डिप्लॉयमेंट ट्रैफिक SP ने किया हुआ है. तो उसका किस तरीके से कहाँ से मूवमेंट होगी वो उन्होंने एडवाइजरी जारी की गई. तो उसमें लोग एक बार देख सकते हैं. और एंट्री चालू हो जाएगी 3-4 बजे के आसपास एंट्री चालू हो जाएगी, तो लोग आना चालू करेंगे. इसके अलावा कोई भी अगर ऐसी चीज़ हमें देखने को मिलती है इसमें कि कोई मौज मस्ती में या किसी तरीके की इलीगल एक्टिविटीज़ हो जाती है, तो उसमें हम स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे. इतले रायच्यो खबरो हांगासरूच सोंपयतात. तुमचे प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा WhatsApp करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच आमकां फॉलो करपाक विसरूं नाकात ऑन वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. देव बरें करूं.